We know the voting percentage in Lok Sabha and Assembly by-elections held in Goa on the 23rd of April. But what is less than the last election? Or more? Or the same? Well, it would indicate the mood of voters. And we have analyzed this mood to predict who has an edge of these trends. Our consulting editor has analyzed the results with 2014 Lok Sabha election and 2017 Assembly elections. Watch. नमस्कार. 23 एप्रिला गोंयांत इलेक्शन जालें 2 लोकसभेचे सीट आणि 3 असेंब्ली बायपोल्स पूण हांचो सगळ्यांचो रिजल्ट आनी मागीर पणजे जातले सगळ्यांचो रिजल्ट येतलो 23 मेक. एक म्हयनो सगळ्यांक रावचे पडटले आमकां कोण येतलो कोण जिखतलो कोण हरतलो हें पळोवपाक सगळ्यांक उमळशीक लागली आसतली. पूण वोटिंगाचो जो पॅटर्न आसा त्या पॅटर्ना वयल्यान कांय अदमास खात्रीन काडपाक येतात. पूण ते जर काडटली जायत जाल्यार ताजे खातीर थोडे कंपेरेटिव्ह एनालिसीस गरजेची आसा जी आमी हांगा तुमचे मुखार दवरतात. ती पळोवन तुमच्यांनी तातूंतल्यान अदमास काडपाक तुमी शकतात. हो व्हिडिओ जरी फास्ट आसलो तरी ती एनालिसीस आनी ती फिगर्स पळोवपा खातीर तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यांनी मदीं पॉज करून पळोवपाक जाता. पयलीं आमी ह्या लोकसभेच्या ओवरऑल सगळ्याक जो पळय वोटिंग जाला त्या वोटिंग पॅटर्नाचेर या. हातूंत भितर तुमकां जो पळय वयर दिसता तो 2019 हो कर्सर हालयता तो आनी सकयल आसा तो 2014. हातूंत भितर बेजिकली टोटल जो आसा तो गेल्ले खेपेक 2014 77% आशिल्लो तो ह्या खेपेक 75% जाला म्हणजे 2% कमी. दुसरो आसा तो साउथ गोवाचो जो 75% वोटिंग जाल्ले ते ह्या खेपेक परत 73% वोटिंग जाल्ल्या 1% कमी. आनी 79% वोटिंग जाल्ले गेल्ले खेपेक नॉर्थ गोवाक ते ह्या खेपेक 76% म्हणजे 3% कमी जाल्ले आसा. एक लक्षात घेयात की जवळ जवळ 75 ते 80,000 वोटर ह्या खेपेक वाडला आनी तो वाडून पसून तातूंतल्यान ही परिस्थिती आमकां हांगा दिश्टी पडटा. मुखार आमी या ते म्हणजे नॉर्थ गोवाचेर. नॉर्थ गोवा भितर जो डिफरन्स दिसता तो डिफरन्स तुम्ही पळयलो जाल्यार हे वयर जी आमकां 2 लायनी दिसतात त्यो वयर लायली आसा त्यो 2014 आनी 2019. पूण हातूंतलो जो डिफरन्स आसा तो डिफरन्स हांगा झिरोच्या सकयल दाखयल्लो आसा आनी तातूंत भितर फक्त मांद्रे आनी म्हापशां ह्या 2 कडेन आमकां वोटिंग चड जाल्लें दिश्टी पडटा. बाकी कडेन सगळ्याक ह्या खेपेक वोटिंग कमी जाल्लें आसा ते झिरोच्या सकयल गेला. फक्त सांखळी आमचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या हातूंत भितर 1% चड जाल्लें आसा. आनी एक्झॅक्ट फिगर्सांचेर या 76% वोटिंग जालां जाल्यार 76 आनी एबोव खंय खंय जाला जाल्यार तें जालां हांगा 2019 चार्ट आमी जर पळयलो जायत जाल्यार दिसता जाल्यार मांद्रे 87%, सांखळी 85%, दिवचले 82%, मये 81%, प्रियोळ 78 आनी म्हापशांय 78, वाळपय आनी पेडणे दोनी कडेन 77% आनी पर्ये आनी थिवी ह्या दोनी कडेन 76% अशे तरेचें वोटिंग आसा. आतां तेंच बिलो 76% खंय जाल्लें आसा जाल्यार सांताक्रूज 75%, शिवोली, ताळगांव, कळंगूट आनी साळीगांव ह्या सगळ्याक 74% जाल्लें आसा. कुंभारजुवा आनी पर्वरी 73% जाल्लें आसा. हळदोणा आनी पणजे 72% जाल्लें आसा आनी सांतांद्रे 71% जाल्लें आसा. अशे तरेचो हो चार्ट आसा. हातूंत भितर कमी खंय जाल्यार बॅड टर्नआउट जो आसा सामको वायट टर्नआउट तो म्हणजे प्रताप सिंग राणेच्या पर्येच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक -7%. वाळपय विश्वजीत राणेच्या हेल्थ मिनिस्टर बीजेपीचो तातूंत भितर -5%. हे कित्या खातीर हाजे अदमास तुमच्यांनी काडपाक जातात. कळंगुटे आनी प्रियोळा आनी शिवोले ह्या तिनूय कडेन -4%. ह्या तिनूय कडेन तातूंतले फक्त प्रियोळ जी आसा ती प्रियोळ परत गोविंद गावडेची, कळंगूट बीजेपी MLA मायकल लोबोची आनी शिवोली गोवा फॉवर्डाचो MLA आसा जो पालयेकार आसा ताजी थंय बी कमी वोटिंग जाल्लें आसा. पर्वरी रोहन खंवटेच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक -3%, कुमारजुवा पांडुरंग मडकयकाराच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक -3%, ऑल्डोणा परत बीजेपीचो MLA ग्लेन तिकलोच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक -3% अशें कमी वोटिंग जाल्लें आसा. हातूंत भितर फेअर टर्नआउट जो आसा तातूंत बरो म्हणटा साळगांवचो जो -2%. साळगांव बरोबरच मये, पणजी, पेडणे, ताळगांव आनीक थिवी ह्या इतले कडेन -2% आसा. जाल्यार दिवचले आनी सांतांद्रे ह्या 2 कडेन -1% आसा. सांताक्रूज जी सेम 75-75 दोनी फावट. म्हापशां भितर फक्त 1% चड जाला वोटिंग ओवरऑल थंय असेंब्लीचें इलेक्शन आसून पसून. सांखळी भितर 1% परत सीएमाची कॉन्स्टिट्युएन्सी फक्त 1%. मांद्र्या भितर चड वोटिंग जाल्लें आसा गेल्ले खेपे परस. हांगा इतली सगळ्यो बोवाळ आनी सगळें जावन पसून ते 6% चड वोटिंग जाल्लें आसा अशी परिस्थिती आसा. आतां आमी साउथ गोवा कडेन या.
साऊथ गोवा कडेन जर पळयली जायत जाल्यार ह्यो वयली दोन लायनी आसा त्यो 2014 आनी 2019च्यो आनी हांगा झिरोच्या कडेन सकयल जी आमकां मार्क दिसता थंय नॉर्था परस हांगा इल्लें चडूच कमी जाल्लें आमकां दिसता. तातूंत फक्त शिरोड्या भितर जें आसा तें शिरोड्या भितर वोटींग चड जाल्लें आसा. आनीक मडगांव जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा त्या मडगांवच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक दिगंबर कामतीच्या ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर इल्लें चड 1% वोटींग जाल्लें आसा तितलेंच. बाकी सगळे कडेन कमी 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 वोटींग जाल्लें आसा. म्हणजे कशें सादारण 73% वोटींग जाल्लें आसा सावथा भितर जाल्यार 73% आनी एबोव कोण आसात ते आमी पळोवया. तातूंत भितर हायेस्ट आसा ते शिरोडा जंय ऑफकोर्स बायपोल आशिल्लो एसेंब्लीचो 84%, सावड्ड्या भितर 80%, सांग्या भितर 79%, केप्यां भितर 78%, कुडचड्या भितर 77%, मडकय भितर सुदीन ढवळीकराची कॉन्स्टिट्युएन्सी 76%, काणकोण 74%, फोंडा 74%, दाबोळी 74%, फातोड्डा 74% अशे तरेचे हांगा हें आसा. आनी 73 एंड बिलो कितले आसात तर मडगांव 73%, मुरगांव 72%, कुडचोरी 72%, नावेली 70%, 69% नुवें आनी कुंकळ्ळी आनी वेळ्ळी भितर 68%, वास्को दा गामा आनी कुठ्ठाळी ह्या दोनी कडेन 66%, जाल्यार बाणावली भितर 65%. आतां आमी पळोवया की बॅड परफॉर्मन्स सामको ह्या खेपेक वोटर्सांचो टर्नआउटाच्या बाबतींत खंय आसा जाल्यार तो एलिना साल्डनाच्या कुठ्ठाळी बीजेपीची कॉन्स्टिट्युएन्सी -7%, मडकय सुदीन ढवळीकार जो खंय मतांक हुडायतलो म्हणटाले थंय जवळ -6% वोटींग जाल्लें आसा गेल्ले खेपे पर्यंत. वास्को भितर बीजेपीचो काल्लूस आल्मेदाचो थंय -4%, काणकोणा भितर परत काँग्रेसीची कॉन्स्टिट्युएन्सी इजदोदराची -4%, मुर्मुगांव मिलिंद नायकाची बीजेपीची कॉन्स्टिट्युएन्सी -4%, सांग्या भितर -3 प्रसाद गांवकार, बाणावली चर्चिल आलेमावाची -3%, नावेली लुईजीन फालेराची -3%, फोंड्या भितर रवी नायकाची -3%, नुव्या भितर बाबाशान आसा ताची -3%. ही अशी तरेची परिस्थिती. फेर परफॉर्मन्स तातले तातूंत खंय आसा जरी सुद्दां मायनस आसा तरीकय दीपक पावसकराच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक -2%, कुंकळ्ळी लाफासाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक काँग्रेसीच्या -2%, कुडचड्या निलेश काब्रालाची कॉन्स्टिट्युएन्सी -2%, केप्यां ऑपोजिशन लिडर बाबू कवळेकराची -2%, दाबोळी आनी कुर्तोरी हे दाबोळीची मोविन गुदिन्नाची -1%, कुर्तोरी सार्दिनाची कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी तरीकय ती -1%, वेळ्ळी भितर -1%, फिलीप नेरीची, फातोड्ड्या भितर विजय सरदेसायची 74-74, दामू नायक आनी विजय सरदेसाय दोगांयचें काम, मडगांवा भितर 73%, दिगंबर कामतीची 1% वाडल्या आनी शिरोडा भितर 4% वाडल्या कित्याक थंय बायपोल आसात म्हणून. आता महत्वाची गजाल जी आता थारायतले ते म्हणटात ते म्हणजे मायनिंग बेल्ट. हो मायनिंग बेल्ट घेतना हांवें एक गजाल केल्ली आसा की मायनिंग बेल्टा भितर दिवचले, थिवी, मये, सांखळी, परये, वाळपय, फोंडा हे बेल्ट घेतल्यात. शिरोडाय बी घेतला कित्याक शिरोड्या भितर बऱ्याचशा एरिये भितर मायनिंग आसा, मुखार थंय पंचवाडी आनी त्या वाटच्यातल्यान. आनी त्याच बरोबर केपें, कुडचडें, सावड्डें, सांगें हे घेतनाच मुरगांव, वास्को आनी दाबोळी ह्योय कॉन्स्टिट्युएन्सी घेतल्यात कारण हांगाय मायनिंगाच्या रिलेटेड सगळी पोर्ट ट्रस्ट आशिल्ल्यान रिलेटेड आसात आनी त्या मायनिंगाचो फटको हांगा बसला. आनी हांगा जर आमी पळयली जायत जाल्यार हांगा सगळ्याक फक्त सांखळी भितर इल्लें 1% चड, शिरोड्या भितर 4% चड हें जर सोडली जायत जाल्यार बाकी सगळे कडेन -1, -2, -3 अशे -5, -3 अशे तरेचे आसात. हे सगळे आमकां हांगा पळोवपाक मेळटात कशे तरेन आसा ते. हाजेर कशें कितें जातलें तें आमकां पळोवचें पडटलें. हो मायनिंग बेल्ट बऱ्योचश्यो गजाली थारायतलो. दुसरो आसा तो सावथ गोवा खातीर म्हत्वाचो तो सालसेगीचो भाग म्हणजे हो कोस्टल बेल्ट जंय मायनॉरिटीची मेजॉरिटी आसा अशे तरेचो भाग जंय फ्रांसीस सार्दिनाक वोट्स वतली आनी एल्विस गोमसाकी वतली काय कितें आनी ती स्प्लीट जाल्यार ताजो फायदो नरेंद्र सावयकाराक मेळटलो काय कितें अशी तरेची सगळी चर्चा चलताली. त्या भागा भितर हांगा आमकां दिसता तो पळयलो जाल्यार सकयल जर आमी सकयलो जर ग्राफ जर पळयलो सालसेटीचो बेल्ट जाल्यार थंय बेजिकली कुठ्ठाळी भितर -7, बाणावली -3, नावेली -3, नुव्या -3, कुंकळ्ळी -2, कुर्तोरी -1, वेळ्ळी -1, फातोड्डा 0 आनी फक्त मडगांवा भितर 1% चड वोटींग. अदरवायज ही सालसेटीच्या बेल्टाची ही परिस्थिती आसा. आता आमी बायपोल्सां कडेन या. बायपोल्सां भितर हांगा कंपेरिजन करतना 2017चें पयलींचें असेंब्ली इलेक्शन आनी हे असेंब्ली इलेक्शन अशे तरेचें कंपेरिजन केल्लें आसा. थंय मांद्र्या भितर गेल्ले खेपेक 87% वोटींग जाल्लें, ह्या खेपेकी 86.52 म्हळ्यार 87%चेच वोटींग जाल्लें आसा. त्याच बरोबर म्हापसा 78% वोटींग गेल्ले खेपेक जाल्लें, ह्या खेपेक 77.55 म्हणजे जवळ जवळ 78% खूब लागींचें वोटींग जाल्लें आसा. शिरोड्या भितर मात 86% वोटींग गेल्ले खेपेक जाल्लें जे ह्या खेपेक 84% जाल्लें आसा, 2% कमी अशी परिस्थिती
आसा आनी तातूंत भितर कितें जालां की गेल्ले खेपेचे आनी आतांच्या हातूंत भितर 2017 to 2019 वोटर्स वाडल्यात आनी ते वोटर्स वाडल्यात तरी तातले कितले वोटर्स चड आयले हे आमी लास्ट वर डिफरन्स जो मेळटा आमकां त्या डिफरन्साच्या हातूंत भितर पळोवया जे मांद्र्या भितर 791 म्हणजे जवळ जवळ 800 वोटर वाडल्यात ह्या खेपेक पूण फकत 408 चड लोकांनी मतदान केलां. म्हापश्या भितर 400 वोटर वाडले 405 पूण फक्त 86 चड लोकांनी मतदान केलां. शिरोड्या भितर 704 वोटर्स वाडले पूण थंय बी फक्त 58 चड वोटर्सांनी वोटींग केल्लें आसा. अशे तरेचें हें सगळें चित्र आसा. हें सगळें चित्र तुमी पळोवचें. तुमकां जाय जाल्यार परत फाटल्यान वचून पॉज करून पळोवचें आनी ह्यो सगळ्यो गजाली तुमी तुमच्या चर्चेंतल्यान थारावचें की ह्या वोटींग पॅटर्नांतल्यान कोण येतलो, कोण पडटलो, कोण दिसतलो हें तुमी सांगचें आनी तुमी थारावचें. नमस्कार.